नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमी पळयत जाल्यार फोंड्याची जे बाय वेंचणूक जावपाची आशिल्ली ही फाल्यां त्या बाय वेंचणुके खातीर मतदान जावपाचें आशिल्लें, पूण आज खंय तरी हायकोर्टान निकाल दिलो आनी जे बायपोल फोंड्या जावपाचो आशिल्लो तो रद्द केलो. बेजिकली फाल्यां जे बायपोला खातीर फोंड्याच्या मतदान जावपाचें आशिल्लें तें फाल्यां जावचें ना. हाच्या खातीर आतां जे फोंड्यान इतले दीस उमेदवार प्रचार करताले तांच्याय खंय तरी पदराक आतां निराशा मेळल्या भाशेनूच जाला. पूण खंय तरी एक जे पिटिशन आशिल्लें ताचें म्हणणें आशिल्लें की जो उमेदवार थंय निवडून येतलो, जो आमदार जातलो, ताका एका वर्साचो सुद्दां कार्यकाळ मेळना, ताच्या खातीर ही वेंचणूक घेवपाक जाय अशी गरज ना अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. म्हूण हे वेंचणूक खंय तरी हायकोर्टान रद्द केल्या. हाच्या विशयी उलोवपाक कायद्याचे तज्ञ आनी आदवोगाद अमित पालेकर आमकां जॉयन जातात. सर, येवकार तुमकां. सर, बेजिकली जर पळोवपाक गेले जाल्यार ही वेंचणूक जी आशिल्ली ती खंय तरी हायकोर्टान रद्द केला कारण एक वर्साचो कार्यकाळ आमदाराक मेळना. तुमकां कायद्याच्या पद्दतीन कितें दिसता आनी कशें कितें नेमकें जालें? पळय, तूं म्हजी जर एक 4 दिसां पयलींची जर एक हांवें मिडियाक दिल्ली इंटरव्यू पळयत, तातूंत हांवें क्लियर कट सांगिल्लें की ज्या दिसा बाब रवी नायक हे एक्सपायर जाले थंय हांवें चुकून सप्टेंबर म्हणिल्लें, ऑक्टोबरान. कायदो म्हणटा की 6 म्हयन्या उपरांत विदीन सेक्शन 151A जे आसा रिप्रेझेंटेशन ऑफ पिपल्स एक्ट, ते म्हणटा की खंयचोय जर एक आमदार निवतलो किंवा ताजें सीट वेकंट जालें फॉर एनी रिजन वॉट्सएवर, जाल्यार तें इलेक्शन 6 म्हयन्या भितर घेवपाक जाय. ऑफकोर्स जे 6 म्हयन्या भितर इलेक्शन अनावन्स जालें, पूण तशेंच ते एक प्रोविजो आसा. तो प्रोविजो म्हणटा की जो मेंबर येतलो निवडून ताका जर लेस दॅन 1 year मेळटा ऑफिसान, जाल्यार दीस इलेक्शन शुड नॉट बी हेल्ड. इट इज वेस्ट ऑफ मनी, वॉट एवर द रिजन दॅट मे बी. आतां हांगा जर तूं पळयत जाल्यार गोवा असेंब्लीचो कार्यकाळ हो सोंपता 15 मार्च 2027. कारण 14 मार्च 2022 ताची स्वेरिंग इन जाल्ली आनी ही टेकन ऑफिस चार्ज ऑफ द ऑफिस इन द इयर 22 इन मार्च ऑन मार्च 14th or 15th. सो एक वर्साचो जो कार्यकाळ आसा तो 15 मार्चा पयलीं 15 मार्च पर्यंत ह्या वर्सा सुरू जाता. सो this election has been announced on 16th March ह्या वर्सा for election to be held on 9th March. so पूर्ण कार्यकाळ जो नवो निवडून येतलो ताका जो मेळटलो तो फक्त लेस दॅन 1 year आसा. आनी हाचेर आमच्या बॉम्बे हायकोर्टाचे पयलींचेय जजमेंट आसा, हाचेर कर्नाटका हायकोर्टाचे जजमेंट आसा, हाचेर केरला हायकोर्टाचे जजमेंट आसा. आनी तोच युक्तिवाद हायकोर्टान जाल्लो हे उलोवन की जो नवो आमदार निवडून येतलो तो लेस दॅन 1 year he'll be holding the charge of office. सो हे इलेक्शन जावचें न्ही म्हणून जे पेटिशन घाल्ले ते आज हायकोर्टान अलाव केला. आनी हे म्हणला की हे जे नोटिफिकेशन आयिल्ले 16 मार्चाक ते नोटिफिकेशन कॉश करचें म्हणून. सो खंय ना खंय तरी घोड चूक जाल्या इलेक्शन कमिशनाची हे इलेक्शन कार्यकाळ लेस दॅन 1 year दवरपाक. जानेवारी फेब्रुवारी किंवा झेडपीच्या टायमारूय हे इलेक्शन अनावन्स करूं येताले. Everything was in place, but there seems to be something amiss, something that was probably deliberately done, or something that the government or the election commission did not want this election. So आज अशी परिस्थिती आसा की MLA ना, फोंड्याक एक वर्सभर MLA ना. बरोबर. सर, एक गजाल म्हटल्यार जे आज हायकोर्टानूय विशय आयिल्लो की हो जो जे वर्साचो कार्यकाळ जो आमी म्हणटा तो कार्यकाळ खंयच्या दिसा मेरेन आसचो, म्हणजे ज्या दिसा रवी नायक भायर पडिल्ले तेन्नाच्यान हो कार्यकाळ मेचचो काय नवो आमदार ज्या दिसा वेंचून येतलो तेन्नाच्यान मेचचो. सो हाचेरूय हायकोर्टान इसीनूय युक्तिवाद जालो, दोनूय वाटेन हाचेर युक्तिवाद जालो. सो हाचेर कशें कितें लिगली कितें आसपाक शकता? सेक्शन 158 म्हणटा की मेंबर should have minimum 1 year of ऑफिस. म्हणजे मिनिमम ताका कार्यकाळ जो मेळपाक जाय तो 1 वर्साचो आसपाक जाय. आता हो मेंबर जो एक्सपायर जालो तो किंवा मेंबर जो निवडून येतलो तो हाजे विशीं जे इंटरप्रिटेशन आसा ते हायकोर्टान म्हणला की जो मेंबर निवडून येतलो ताका मिनिमम 1 वर्साचो कार्यकाळ मेळपाक जाय. हांगा तो मेळना कारण 16 मार्चाक जाला. 15 मार्च 2027 असेंब्लीचो कार्यकाळ सोंपता. सो इट इज लेस दॅन 365 days. प्लस इलेक्शन 9 तारीख जातले, तो निवडून येतलो, ताजो रिजल्ट आशिल्लो एप्रिलाच्या मागीर मे म्हयन्यान, तेन्ना ताका लेस दॅन 1 year जो तो कार्यकाळ मेळटलो. दॅट इज नॉट गुड इनफ टू comply the ingredients of article of section 151A of representation of people's act.
हे जजमेंट हाजेर पयलीं जाल्या, हाजेर युक्तिवाद पयलीं जाल्यार हाजेर कायदो अस्तित्वान आसतनाय कशे तरेन ही चूक इलेक्शन कमिशनान केली हाचें उत्तर इलेक्शन कमिशनान आमकां दिवचें पडटलें. हय, आमकां आमचे एडिटर इन चीफ सर संदीप केरकरूय जॉईन जातात. सो आमी संदीप केरकर सराकूय एक तांच्याय कडल्यान एक प्रस्न घेवया, कारण राजकीय दृश्ट्या जर पळयत जाल्यार आतां अमित पालेकर जे आमकां कनेक्ट जालात ते आदवोगातूय आसात आनी राजकारणूय आसात. सो राजकीय दृश्ट्या हाचो फोंड्याचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, कारण जे बाकीचे कॅन्डिडेट आसात, आतां अमित पालेकरूय 10 तारखेक खंय तरी काँग्रेसीन येवपाचे आसात. सो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट जो केतन भाटीकार आशिल्लो जावं आपाचो कॅन्डिडेट आशिल्लो, आतां हे इलेक्शन खंय तरी फुडें गेल्या कारणान थंय फोंड्याचे ग्रावंड परिस्थिती आसा ताचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो? संदीप सर, कितें दिसता तुमकां? ज्ञानेश्वर, हे एक्चुली एक्सपेक्टेड आशिल्लें काय खबर ना, बट ज्या तरेन ह्यो आयचो जो ह्यो जे डिसिजन आयिल्ले आहा तेज्या उपरांत म्हाका दिसता सगळेच कॅन्डिडेट सामके हारलेले आसा. म्हणजे हेजो इम्पॅक्ट डेफिनेटली जातलो. आतां केतन भाटीकर काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट, मागीर ताज्या बरोबर जो राजेश वेरेकर आसा तो खंय तरी तेंच्यांनी एकठांय येवन म्हणिल्लें की फुडलें इलेक्शन एक वेळ केतन भाटीकर जिखलो किंवा हारलो, वॉट एवर इज द डिसिजन, की फुडलें इलेक्शन जे आसा 27 मे बी राजेशाक ऑपॉर्च्युनिटी आसतली. आतां ते डिफरन्सीस कशें जातलें? सेम वे हांगा रितेश आसा. आतां रितेश बीजेपींतल्यान कॉन्टेस्ट करता, पूण तेकाय ते कालावधी मेळिल्ली, तो टर्म जो मेळ्ळलो त्याने फूल तो प्लॅन केल्लो. सो दोनी पार्टीन ज्या तरेन एफर्ट्स जे घातिल्ले, आपले एफर्ट जे घातिल्ले, ते एफर्ट सगळे वेस्टेज जाला. पूण तेजी दुसरी सायड जर तुमी पळयत जाल्यार हे 4 म्हयन्यान परत काम करपाची जी आतां वेळ आसा तो कोण काम करतलो? कित्याक पयलींच 6 म्हयने आमी वगडायले. 15 ऑक्टोबराक हे रवी नायक जे आदले आमदार आशिल्ले त्यांची मृत्यू जाली, पूण 15 ऑक्टोबर ते आतां ऑलमोस्ट 6 म्हयने ऑलरेडी गेल्या. सो तितून असेंब्ली जाली, असेंब्लीनूय ते मुद्दे कोण घेवंक ना किंवा ते तेंचो रिप्रेझेंटेटीव तांकां कोण मेळोंक ना. एक असेंब्ली सेशन जालें, आतां परत दुसरें असेंब्ली सेशन एक वेळ जायत जाल्यार हे सेशनार तेंचो मुद्दो कोण उठयतलो तो एक मेजर प्रश्न आहा. बिकॉज आतां तरी इलेक्शन जाल्लें जाल्यार तो कोण तरी MLA मेळटा आशिल्लो. एक टॅक्निकल गजाल समजुया, हांगा अमित पालेकरानूय सांगिल्लें की टॅक्निकली सेक्शन 158च्या अंतर्गत हें अशें आसा. आतां तितूनय कन्फ्युजन कितें आसा की ते वोट घेता थंयच्यान काय ते 15 ऑक्टोबराच्यान कावंट जाता 1 वर्स, तेजेरूय डिस्कशन. सो हें म्हाका दिसना की हें नवें खंयची तरी गजाल, पूण हाजेर लायटली घेतलें काय कितें कोणें. पूण आर वी टेकिंग पीपल फॉर ग्रांटेड? आतां लोक मतदान करतले, त्याच्या खातीर ते कॅम्पेनिंग जाता, कितलेशे लोकांनी हितून भाग घेतलो, वांटेकार जाले. आतां हे सगळे गजाली जेन्ना जाल्यो आनी फाल्यां इलेक्शन म्हणजे 24 वरां सुद्दां उरोंक ना जाल्यार आयज हे डिसिजन घेता जाल्यार हेजेर सगळी जी तयारी केल्या, हेजेर सगळो जो पयसो लायला तो लोकांचो पयसो, आतां तो सगळो पयसोय गेलो, वेस्टेज ऑफ मनी जाली. सो हेका भरपूर तयारी जी लागता, एक सरकाराचोय पयसो ताजेर वता. सो खंय तरी ही गजाल म्हाका दिसता खंय तरी नमूद करपा जाय, कन्सिडर करपा जाय. आनी ही फुडली तयारी कशी जातली, हे फुडले जे 4 म्हयने 6 म्हयने जे उरला त्या 6 म्हयन्या भितर 4-5 म्हयन्या भितर ह्या फोंड्याच्या लोकांचे फुडें कितें? बरोबर. सो दॅट इज द बिगस्ट क्वेश्चन मार्क एक्चुअली. सर, हांव अमित पालेकर सरांकडे वयता. सर, तुमकां कितें दिसता, कारण आतां एक गजाल म्हटल्यार थंय लागीं 100-116 सुमार जाणांनी जे पोस्टल बॅलेटान मतदान करपाक जाय आशिल्लें ते ऑलरेडी जाला. सो ही जे घडणूक आसतली ताच्या बद्दल आतां कितें निर्णय जावपाक शकता? कितें लिगलिटी हाचेर अस्पेक्ट आसात? म्हाका थोड्या वेळा खातीर तो चुकलो, पण जितलो हांव प्रश्न आयकलो ताचेर तुवें विचारलो म्हाका की हाजो रिजल्ट कितें ऑलरेडी मतदान जाला ताचेर कितें जावपाक शकता? ना कांय ना. हायकोर्टान त्या दिसा ऑब्झर्वेशन केल्लें हियरिंग जाता आसतना की इफ द प्रोसेस इज इलिगल, इफ द नोटिफिकेशन इज इलिगल, दे आर नॉट कन्सर्न विथ दी कॉन्सिक्वेन्सीस देर. सो ते वोटींग ते वेस्ट, तो प्रोसेस वेस्ट, जे पयशे हाजेर खर्च जाले ते वेस्ट, जे लोकांची एनर्जी कितें खर्च जाले ते वेस्ट, जे लोकांनी थंय प्रचार केला तांचे जे उत्साह आशिल्लो तो वेस्ट. सो खंय ना खंय तरी इलेक्शन कमिशन आनी जे पेटिशनर आशिल्ले, ह्या पेटिशनान जे पेटिशनर आशिल्ले तांचो भारतीय जनता पार्टी कडेन संबंध, हे जर सगळे लक्षांत घेता जाल्यार ही लार्जर कॉन्स्पिरसी फॉर वॉट एवर रिजन्स नॉट टू होल्ड दिस इलेक्शन इन फोंडा अशें दिसता. सो तुमकां राजकीय जर आतां पळोवपाक गेले जाल्यार आतां जेन्ना 27 वेंचणूक जातली तेन्ना आतां जे कॅन्डिडेट आसात त्या सगळ्यांक आतां चड काम करचें पडलें ना, कारण तांकां आतां फिल्डार रावचो पडलो. सो फिल्डार रावप आतां पयलींच तांच्यांनी इतलें काम केलां. सो ती कंटिन्युटी पॉसिबल आसा काय कितें त्या कॅन्डिडेटांक? ना जाल्यार खंय तरी गायब जाले जाल्यार परतून जो कोण फिल्डार आसतलो ताका लोक मतां मारतले न्ही? न्ही,
पळय विशय असो आसा, प्रत्येक जो उमेदवाराक जे इंटरेस्ट आसा फुडलें इलेक्शन लडोवपाक जाय ताणें काम करचेच पडटलें. प्रश्न हो आसा की आज फोंड्याक आमदार ना, फोंड्याक 6 म्हयने जाले आमदार ना आनी फुडले वर्सभर आमदार आसचो ना. हाका जबाबदार कोण? फोंडेकारांनी कोणा कडेन वचप? कित्याक हो फोंडेकारा कडेन खेळ जाला? कित्याक रितेशा कडेन किंवा केतना कडेन हो खेळ जाला? जाणी हे इलेक्शन लडपाचो प्रयत्न केलो, तांकां लडोवपाचो प्रयत्न पार्टीन केलो, की देखावो केलो. सो खंय ना खंय तरी ही घोड चूक. हो जो कायदो आसा हो आयचो न्ही, हो अस्तित्वात आशिल्लो कायदो. हाजेर इंटरप्रिटेशनूय जालें आमच्या हायकोर्टाचें. इलेक्शन कमिशनाक हें कळ्ळेना कित्याक की जाणून बुजून हें केलें, हे प्रश्न निर्माण जाता. आनी हे प्रश्न जेन्ना निर्माण जाता तेन्ना भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. ही गोष्ट लक्षांत दवरपाक जाय. आणि ते प्रश्नचिन्ह जेन्ना निर्माण जाता तेन्ना दिसता की द वोटर हॅज बीन टेकन फॉर ग्रांटेड, पोंडा हॅज बीन टेकन फॉर ग्रांटेड अँड पीपल्स सेंटिमेंट्स हॅव बीन टेकन फॉर ग्रांटेड. हय. सो आता सर बेजिकली आमी संदीप सरा कडेन वयता की संदीप सर जर पळोवपाक गेले जशें पालेकर सरांनी सांगलां की आतां आमदारूच ना. सो आतां कितें नेक्स्ट की आमदार नासतना एक मतदारसंघ चलतलो एक वर्स सुमार, जरी आतां ताचो कार्यकाळ एक वर्स उरलो ना तरी रवी नायक जेन्ना भायर पडिल्ले तेन्नाच्यान जर तो कार्यकाळ धरीत जाल्यार तो एक वर्साकून चडूय जावपाक शकता. सो ह्या एक वर्साच्या कार्यकाळाक एका मतदारसंघाक आमदारूच ना, ते लोकांनी वचचे कोणा कडेन आनी तांची कामां कशा पद्दतीन जातली ते एक वर्स फाटीं उरले ना गोंया परस बाकीच्या. ना करेक्ट ना, पूण आतां एक गजाल दिसता जंय आमदार ना सुद्दां जाल्यार आतां जर तुमी पळयत ती सरकार तुमच्या दारीच्या माध्यमांतल्यान खुबदां आमी पळयलें की सीएम सुद्दां थंय पावले. सीएम थंय पावतालो कारण वेंचणूक आशिल्ली. सो आतां एक वर्स पावतलो काय कितें होय प्रश्न आसा न्ही. सीएमान ती जबाबदारी एक्झॅक्टली. सो एक वर्स ताका पावचें पडटलें बिकॉज जेन्ना थंय आमदार ना म्हणटकूच ह्यो सगळे रितेशाच्या मार्फत जे हेजे चले आसा रवी नायकजीचे आनी जे कॅन्डिडेट आशिल्ले तेज्या मार्फत जेन्ना सरकार बीजेपीचे आहा म्हाका दिसता तेज्या थ्रूच त्यो गजाली थंय जावपाक जाय. पण जो तेजो एक प्रमुख कसो आसता की ह्यो आमदारच्या हक्कान जो गजाली मागपाक शकता, ज्यो करपाक शकता तो हक्क उरचो ना. सो परत ह्या वेंचणुकाच्याच बोवाळान उरतलो की फुडलें इलेक्शन आतां 2027चे इलेक्शन टार्गेट धरून कामां करची पडटलीं आनी ते पॉलिटिकल थंय गजाली सुरवात जातल्यो. बिकॉज सगळ्यो एंटायर जी आतांची गजाल आनी तो प्लॅन ऑफ एक्शन फुडलो आशिल्लो जो भले केतन भाटीकर असो, रितेश असो किंवा आम आदमी पार्टी गितेश असो हेंच्यांनी जे लोकांक सांगलां की आपूण हें करतलो, आपल्याक निवडून हाडले की आपूण तें करतलो. सो ज्यो गजाली तेंच्यांनी ज्यो आश्वासनां दिल्लीं त्या आश्वासनाचें कितें आनी लोक जे रावला जशें हांवें पयलीं म्हणलें की असेंब्लीन ज्यो वस्तू ज्यो गजाली रेज करपाक मेळटा तो मेजर मुद्दो तो चुकता. बिकॉज आमदार रिप्रेझेंट करूच शकना. म्हणजे आमदार थंय म्हणजे जो मेरेन तूं आमदार जायना तो मेरेन तूं असेंब्लीन पावूच शकना. आनी थंय ज्यो गजाली जाता आनी थंय जी आश्वासनां जाता ती ऑन रिकॉर्ड वता. सो ती ऑन रिकॉर्ड गेल्या कारणान थंय यू आर बॉर्न टू डू दोज थिंग्स. हांगा तशें ऑन रिकॉर्ड कांयच जायना म्हणटकूच ते डेफिनेटली थंयच्या लोकां खातीर ही बरी गजाल न्हूच. हें जें डिसिजन आयलां तेंचे थंय तांकां प्रतिनिधी जायत आशिल्लो. आतां हें जें इन एडजस्टमेंटान हे फोंड्याच्या लोकां खातीर गजाली फुडें घेवन वचचें पडटलें. बिकॉज गेली 6 म्हयने तेंच्यांनी आशेन राविल्ले की इलेक्शन आतां जातलें. झेडपीच्या टायमारूय तें गजाल जालना. पूण फायनली जर आयलें जाल्यार 24 वरां भितर हें कॅन्सल जालें. सो आतां हेज्या खातीर म्हाका दिसता लोकांचेर ह्यो मोठो क्वेश्चन मार्क आसा की आतां हेंच्यांनी वचप तरी कितें किंवा हेंच्यांनी कोणा कडेन वचोन आतां जी आश्वासनां दिला ती तरी आश्वासनां जी इलेक्शनाच्या तोंडार पळोवन जी सीएमान आश्वासन दिलां सगळे आमी पळयलें की बीजेपीचे चडशे कॅबिनेट थंय पावले. एंटायर मिनिस्टर एवरी मिनिस्टर हॅज कॅम्पेन इन फोंडा. सो आतां जे मिनिस्टरांनी येवन थंय कॅम्पेन केला की तेंच्यांनी तर ते कॅम्पेनिंगान सांगला ज्यो गजाली त्यो फुडल्या 6 म्हयन्यान तरी ते करून दिता काय तो व्हडलो प्रश्न हांव पळोवपाक जाय की लोकांक जर ते वाऱ्यार सोडचे ना जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सरकारान जे आश्वासन दिलां भले इलेक्शन जावना तरी सुद्दां हे सरकार गोंयान बीजेपी असल्या कारणान तेंच्यांनी लोकांची कामां करपाकूच जाय. हांव पालेकर सरां कडेन येता. सर एकंदरीत जर पळयत जाल्यार आतां तुमी जशें एक उलयतना म्हटलें की तुमी 4-5 दीस पयलीं उलयल्ले की खंय तरी जो पिटिशनर आसा ताचें खंय तरी बीजेपी कडेन कनेक्शन आसा. आमी हाचेर ते आमच्या बरोबर आसचे म्हूण तांकांय उलोवपाक प्रयत्न केल्लो पूण तांच्यांनी खंय तरी न्हयकार दिलो आमकां जॉयन जावपाक. सो एक गजाल म्हटल्यार आतां जेन्ना हो जो फुडलो जे एक कितें कार्यकाळ उरतलो जो मेरेन वेंचणूक जाता फायदो नक्की कोणाक हो बीजेपीक जातलो काय जे काँग्रेस जावं आप आसा किंवा जे हेर पक्ष आहा तांकां जातलो, कोणाक फायदो हो आतां?
म्हज्या कोतान नक्की हाजो फायदो बीजेपीकूच जाता. बीजेपीक इलेक्शन नाका आशिल्ले, जी हवा आसा गोंयान आज ती बीजेपी विरोधान आसा. त्या खातीरूच बीजेपीचे पूर्ण कॅबिनेट आज फोंड्या बशिल्ले. कारण तांकां खंय ना खंय तरी एक स्टेटमेंट जाय आशिल्लो की हे इलेक्शन आमी हरना म्हणून. आज हे इलेक्शन न जायना म्हणून तांची जाकलीमूट सवालाखाची जाल्या. ही परिस्थिती आसा. जी लेगसी रवी नायकाची आसा ती डिस्ट्रॉय जर कोणी केल्या आसत जाल्यार म्हज्या कोतान आज भारतीय जनता पार्टीन केल्या. ज्या लेगसी बद्दल ते उलयले, ज्या भंडारी समाजा बद्दल, ज्या बहुजन समाजा बद्दल ते उलयले, ताजी जर लेगसी खंय ना खंय तरी डिस्ट्रॉय केल्या जाल्यार ती भारतीय जनता पार्टीन केल्ली आसा. आनी ताजो इफेक्ट तांकां ह्या इलेक्शनांतल्यान हे जाल्लें जाल्यार कितें आसतलो तोय कळपाचो. आनी जावना म्हणूनच जो फायदो आसा तो फायदो अल्टिमेटली भारतीय जनता पार्टीकूच आसा. कारण खंय ना खंय तरी तांकां इलेक्शन जावचें ना अशें दिसता. आनी म्हणून प्रॉबेबली तुका जे पेटिशनर आसा ते आज लोकांसमोर येवपाक सोदना. who has been responsible in background for this petition can be seen from the background of the petitioners. Absolutely it can be seen from the background of the petitioners. सो एक गजाल म्हटल्यार आतां हातूंतल्यान जे तुमी उलयतात ते म्हटल्यार की जे भारतीय जनता पक्ष कारण ते सत्तेर आसा म्हणटकूच तांकां कांय गजाली करप शक्य आसा. एक गजाल म्हटल्यार तांच्यांनी खूबशीं आश्वासनां दिल्यात. सो एक म्हटल्यार जे फोंडाच्या हॉस्पिटला विशयीची भलायके विशयीची आश्वासनां जावं खुबशीं आश्वासनां जे तांच्यांनी दिल्यात ती तांकां करपाक तशें पॉसिबल आसा ना अशें ना. कारण तांचें सरकार आसा, सत्ता आसा. दुसऱ्या वाटेन जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार फोंड्या बीजेपी ही फक्त रवी नायक हांच्यांनी ह्याच फावटीक ते जिखलेले भाजपाच्या टिकेटीर आनी तेवूय 77 मतांनी जिखिल्ले. सो आतां खंय तरी रवी नायक ना म्हणटकूच आतां दुसरो लिडर फोंड्या कोण तरी क्रिएट जावचो पडलो, तयार जावचो पडलो. संदीप सर तुमकां कितें दिसता की हो जो आतां मतदारसंघ आसा तो बीजेपी आपल्या ताब्यान दवरपाक यत्न करतले काय? आमी पळयलां की रवी नायक आसतना काँग्रेसीच्या टिकेटीर ते खूब फावटी जिखल्यात. सो काँग्रेसी कडेन वयतलो परतून काय बीजेपी कडेन उरतलो? कितें दिसता तुमकां? ह्यो पयलींच्यान जशें तुवें म्हणलें फोंड्या आय ऑलवेज से ह्यो मतदारसंघ रवी नायक कडेन आशिल्लो, बीजेपी कडेन आशिल्लो. म्हणजे नॉट पार्टी ओरिएंटेड, पर्सन ओरिएंटेड. बिकॉज फक्त काँग्रेसींतल्यान रवी नायक जी जिखून येवंक ना. तांच्यांनी पयलीं एमजीपीचेर ते 2 फावटी झगडून आयले, थंयच्यान ते जिखून आयले. तेजे उपरांत ते काँग्रेसींतल्यान तर तो तेंचो गड म्हणपाक शकता की तातूंतल्यान चीफ मिनिस्टर मेरेन ते त्या लोकांनी तांकां थंय पावयलो. सो ही जी प्रथा कंटिन्युअस रवी नायकान जी धरून दवरिल्ली ती प्रथा गेल्या इलेक्शनाक मातशी ती डळमळ्ळी. बिकॉज काँग्रेसीची मतां जर आमी म्हणपाक शकता जी थोडी फार गेली पण काँग्रेसीचे लोक रवी नायका बरोबर येयले अशें म्हणपाक शकता जेन्ना ते बीजेपींतल्यान उबे रावले. सो बीजेपीची मतां, काँग्रेसीचे थोडी फार मतां आनी भंडारी समाज जेंची ऑलमोस्ट 6-6.5 हजार मतां जी थंय आसा ती मतां तशें पळोवंक गेले जाल्यार ते भरगोस्त मतांनी जिखपाक जाय आशिल्लें लास्ट इलेक्शन. जे 77चेर जो आंकडो पावलो दॅट वॉज अ सरप्रायझींग वेन ही शिफ्टेड फ्रॉम काँग्रेस टू बीजेपी. सो हे सगळे सिनारियो जर पळयत जाल्यार आतां हें चॅलेंजिंगूच आशिल्लें तशें रितेश नायकाक. बिकॉज रितेश तसो नवो न्हू पण ताची फेस इज डिफरंट. बिकॉज ताणें हेज्या पयलीं रितेशान कॉन्टेस्टूय केला, मडकय कॉन्टेस्ट केला. सो एमजीपी वॉज अगेन अ फॅक्टर जंय सुदीन ढवळीकर जे आसा ते रितेशाक सपोर्ट करता पण ते कितपत सपोर्ट तांकां खरोच एक्चुअली आसा तेको. बिकॉज ह्या वटेन आमचो केतन भाटीकर इज एक्स एमजीपी. सो थंयचे स्प्लीट ऑफ वोट्स वर टू मच. जे स्प्लिटींग आशिल्ले काँग्रेसांतल्यान एमजीपी, बीजेपींतल्यान एमजीपी प्लस बीजेपी परत अपूर्व आहा थंय. सो तेजे बीजेपींतल्यान ते मातशें तेकाय दुखलां म्हणटकूच ते हे सगळे घुसपागोंद जाल्यान तुका वर्डीक कितें आउटपूट येतलो हे लोक सामके आतुरतेन राविल्ले. सो आतां हे सगळेच म्हाका दिसता डिस्ट्रॉय जाल्ल्या सद्याच्या घडयेक आनी एक मायंडसेट तयार जाली की फुडले 6 म्हयने आमकां फोंड्याकारांक असो कोण ना. सो आतां हें कंटिन्युएशन अशेंच जातलें की लिडर्स खूब तयार जातले जेणे करून जे लोकांक थारयल्लें की आतां इलेक्शन जावनी मागीर पळोवया अशें जे लोकांक थारयल्लें हे सगळेच लोक आतां रेडी जातले की 2027 सगळ्यांचो डोळो आसतलो. आनी हे मल्टिपल वर्सीस मल्टिपल म्हणजे काँग्रेसींतल्यानूच 2 कॅन्डिडेट, बीजेपींतल्यानूच 2 कॅन्डिडेट ऑलरेडी थंय आसा. सो आतां हे 4 जाले एकाच पार्टीचे अशे आनीकूय कॅन्डिडेट उबे जातले वेर इट वील हॅव अ मोर चॅलेंजींग फॉर नेक्स्ट कमिंग इयर 2027. पण जशें हांवें म्हणलें की सगळे कॅबिनेट थंय जेन्ना आयल्या आनी सगळ्यांनी कितें ना कितें आश्वासन दिल्या ते म्हाका दिसता फुडें सरकारान आपलें उतर दवरून फुडले 6 म्हयने ऑल्दो फोंड्याक आमदार नासलो तरी हे सरकारान ती फोंड्याची जबाबदारी घेवन तेंची कामां कंप्लीट करप म्हाका दिसता ही खूब गरजेची आसा. हय, एक गजाल म्हटल्यार जर पळोवपाक गेले जाल्यार कांय जाणांक आश्वासनां दिल्ली की बाबा
आता ते जे कशें कॉम्प्रमायज जाल्ले तांकां घडये आशा आसतली की 27 आपणाक तिकेट मेळपाक शकता काय कितें. पूण आतां जर पळयत जाल्यार हे इलेक्शन जावना म्हणटकूच आतां 27 कोण काँग्रेसीच्या बाबतींत तेच जातले आनी बीजेपीच्या बाबतींत तेच जावपाचें आसा. कारण काँग्रेसीचो वेरेकार आसा तसोच बीजेपीचो दळवी आसा. सो घडये तेन्ना आतां दळवी मातसो बेजार जाल्लो कारण ताका तिकेट मेळोंक नाशिल्ली. पूण ताच्या उपरांत दळवीच्याय कितें तरी भाजपान सांगलां आसतलें. सो आतां 27 जेन्ना हे पळयत जाल्यार ही जाली काँग्रेस आनी बीजेपीची परिस्थिती. पूण ह्या फावटी खंय तरी आरजी आनी गोवा फॉरवर्ड जे आसा ते सायलंट उरलेले. तांच्यांनी खंयच कॅन्डिडेट घालूंक ना. पूण जर 27 ऑपोजिशन एकठांय आयले जाल्यार घडये थंय बरें आसतलें. पूण जर ऑपोजिशन एकठांय आयलें ना जाल्यार तांचेय कॅन्डिडेट आसतले. म्हणटकूच ही परतून एकदां मिक्स भाजी जावन परतून बीजेपीक सत्ता थंय बीजेपीचो कॅन्डिडेट जो आसतलो ताका जिखपाक चान्स पडपाक शकता काय कितें. आनी ह्या मिक्स भाजीचें कितें. हय म्हाका दिसता ती डिसिजन एकूच आसा. म्हणजे तूं आयदर तुवें म्हणलें तशें ऑल अपोजिशन टुगेदर हें म्हाका मातशें कठीण दिसता ऑल अपोजिशन टुगेदर. बिकॉज हें ज्या तरेन चित्र चल्लां आतां सुद्दां फोंड्या इलेक्शनान सुद्दां ज्या तरेन स्टेटमेंट जाले विजय कित्याक सायलंट जालो जे स्टेटमेंट जशें जालें त्या प्रमाणे तो ऑटोमॅटीक ताका प्री अलायन्स ते सो ही कॅनॉट से एनीथींग सो ही सायलंट सो तो दिसोकूच ना कॅम्पेन करतना. त्या वटेन आरजी कित्याक उगी रावली बिकॉज दे सेड इट्स 4 म्हयन्या खातीर कित्याक झगडपाचें कित्याक आमी अलायन्सा बरोबर या. पूण ते बरोबर दिसलें ना. ऑल्दो दे सेड बरोबर या पूण ते बरोबर दिसलें ना. सो दॅट शोज की ऑपॉर्च्युनिटी खातीर ते वतले अलायन्स जावप जालें जाल्यार डेफिनेटली इट्स गूड फॉर ऑपोजिशनाक बरें पडटलें. पूण ते सिच्युएशना प्रमाणे ते दिसता की ते अलायन्स जावपाचें डिफिकल्ट टास्क कशी दिसता. सो ही तूं म्हणटा तशें ज्ञानेश्वर की हें डिफिकल्ट टास्क हा की इतले जर सगळे जाण आपआपले कॅन्डिडेट घालीत जाल्यार म्हाका दिसता बिकॉज स्प्लीट ऑफ वोट्स अपोजिशनानूच चालू आहा. बीजेपीचो तो एक जो गड आहा तो बीजेपी बरोबरूच उरता. पण जेन्ना आम आदमी पार्टी येता तो कोणाची मतां खाता काँग्रेसीचीच मतां खाता. यू नो सो जे पार्टीज भितूर सरता ते एकामेकाची मतां खाता आनी ते फुटाफूट जाता मागीर डेफिनेटली द विनेबिलिटी ऑटोमॅटिकली गोज टू बीजेपी. हय आतां घडये जर पळयलां हय हे जर आतां इलेक्शन पळयत जाल्यार ह्या टायमार खंय तरी जे ऑपोजिशन आसा ते फक्त आपान कॅन्डिडेट घातिल्लो म्हणटकूच खंय तरी फायट जी आसा ती तशी डायरेक्टली जर पळोवपाक गेले कारण आतां थोडे गजाली उगडपणान उलोवपाक शकता कारण ते इलेक्शन जायना. जे फायट दिसताली ती काँग्रेस आनी बीजेपी मदींच दिसताली. आपाचो कॅन्डिडेट आशिल्लो तोय रेसीन आशिल्लो ना अशें सामकें आमी म्हणपाक शकना कारण तोय काम करतालो. पूण जे फायट दिसताली ती घडये फायट आतां जे 3 एंगल आशिल्ले 3 जाण आशिल्ले ते फाल्यां 5 जाण जावपाक शकतात. सो ते जर फाल्यां 5 जाण जाले आनी जे ऑपोजिशनांच्या मदीं जे कितें चल्लां ते खतखतें इतलें वाडलां की ते केन्ना आनी परतून एकठांय येतले काय कितें. कारण आरजीकूय हो चान्स आशिल्लो न्ही की तांच्या बरोबर रावन लोक तांकां एक्सेप्ट करतात वीथ अलायन्स काय तांची आरजीची एक आयडियोलॉजीच वेगळी. सो ती आयडियोलॉजी वीथ काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड एक्सेप्ट करतात काय ना हे पळोवपाचो तांकां चान्स आशिल्लो. पूण तो चान्स तेंच्यांनी घेतलो ना न्ही. मिस्टेक केली आरजीन. ना म्हाका दिसना मिस्टेक केली आरजीन अशी. पण आरजीनूय थंय एक्सपेरिमेंट केल्लो. पयलीं झेडपी इलेक्शनाकूय तांकां तशी तितली मतां थंय मेळिना. सो दे हॅव सीन दॅट की तितलो आउटपूट आनी दुसरो म्हणल्यार तितलो टायम बॉन्ड आहा. म्हणजे अगेन आय एम सेईंग की एफर्ट्स घालून परत 27 तांकां एफर्ट्स घालपाक जाय. बिकॉज तो 4 म्हयन्या खातीर 5-6 म्हयन्या खातीर आय डोंट थिंक दे हॅव पूट दॅट एफर्ट ऑर दे वॉन्टेड टू पूट दॅट एफर्ट. सो आय थिंक इट्स अ गुड कॉल की तो इट वॉज अगेन अ एक्सपेरिमेंटल प्लॅटफॉर्म जंय इतली स्ट्रेट फायट आहा. जंय ऑपोजिशनान म्हटलें की पळोवया तरी लोक ऑपोजिशन टुगेदरार एक्सेप्टन्स कितपत आसा ते सुद्दां लोकांनी थंय लोकांक चान्स दिवन एक ऑपोजिशनान टुगेदर पळयले. सो आनी तो एक मोमेंटम थंय तयार जातालो ना अशें ना. आमी पळयलें की तो ग्राफ कसो वयर चडटालो परत देंवतालो. सो केतन भाटीकर इज अगेन अ टफ कॅन्डिडेट एज फार एज फोंडा इज कन्सर्न बिकॉज थंय ताणें काम केलां कितलींशींच वर्सां. ऑल्दो केतन भाटीकरान पणजे कॉन्टेस्ट केल्लें जेन्ना सिद्धार्थ कुगळकर हांगा आशिल्लो तेन्ना. पण थंय मागीर गेली इतलीं वर्सां थंय ताणें रावन खुबशें काम केल्लें. सो तें काम लोकांक दिसतालें आनी तो वॅक्यूम ताका तो दिशिल्लो. वॅक्यूम ताका तो दिसतालो की तो वॅक्युमार आपूण जिखतलो म्हणून. सो दॅट इज हाव दॅट स्पिरीट दे हॅव टेकन इट फर्दर. पण आतां ते अगेन दॅट टेम्पो वील गो डावन बिकॉज ऑफ दॅट गॅप ऑफ इट. आनी आतां सद्याच्या घडयेक तरी आमी थंय कांयच सांगपाक शकना चित्र फुडें कशें येतलें तें.
आता एकंदरीत जो विशय आशिल्लो, कारण सगळ्यांकूच उत्सुकता आशिल्ली, कारण जो मतदानाचो दीस आशिल्लो तो फाल्यांचो आशिल्लो, म्हणटकूच सगळ्यांक दिसतालें की मतदान जातलें आनी कोण वेंचून येतलो हाचेर सगळ्यांक उत्साह आसतनाच आज खंय तरी ह्या ऐन त्या टायमार हायकोर्टाचें जें डिसिजन आयलां तें मातशें खुबश्या जाणांक कोत्रे गेले आसतले, खुबश्या जाणांक बऱ्याकूय पडटलें. पूण ह्या सगळ्या विशयांतल्यान आतां एक गजाल जो नवो पायंडो म्हणपाक जर शकता, कारण गोंयान अशें म्हाका दिसता पयलेच फावट अशें जालां आसतलें आनी जे लोकांनी पळयलां आसतलें. पूण हातूंतल्यान कितें फुडें घडपाचें आसा, जें कितें घडलां हाका इसी खंय तरी सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज करतले काय कितें इलेक्शन कमिशन, जावं हाचेर सुप्रीम कोर्टांतल्यान कितें वेगळो निर्णय येतलो, जावं सुप्रीम कोर्टाचें कितें हें आसतलें हे येणारो काळ ठरयतलो. पूण सद्याच्या घडयेक आमी हांगाच थांबता. सर, संदीप सर आनी अमित पालेकर जे आमकां जॉयन जाल्ले, सर तुमकां दोगांकूय देव बरें करूं. आनी हे कार्यावळ आयची सोंपयतना इतलीच अपेक्षा की जेन्ना फुडलें इलेक्शन जातलें तेन्ना हे जे इलेक्शन, ह्या इलेक्शनाक जे काम करपी कॅन्डिडेट आसात ते थंय फिल्डार आसात काय ना, जावं फिल्डार कोण नवे कॅन्डिडेट येतात काय कितें, हे सगळे फोंडेकारांक पळोवपाकूच मेळटलें. आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात राष्ट्र टीव्ही. नमस्कार.